आमचे इतलेच आसता तेच लोक आसता. पूण गोंया वेगळे आसा, गोंयान कोणाशी बरें आसा. पूण हांव पयलीं वाळपय गेलो त्या वेळार पयलें ते लोकांक तितली बरेशी माहिती ना. हांव इलेक्शन लागून पळोवतालो डेवलपमेंट कांय ना, लायन ना सारकी, रस्ते ना सारके. पूण ते लोकांनी तुमी तेजे कडेन अपेक्षा कसली म्हणजे तुमी जो सब्जेक्ट घेता तो बरो आसा, पूण ते भागांनी वचून ते कंटिन्यू दवरपाचे कोर्स. हे तुमी एक विकस करून कांयच उपयोग जावपाचो ना, एक विकास कांय जावपाचे ना, ते चालू दवरपाचे हे वर्स. आणि जेव्हा तो ते काम करता तेव्हा तातूंतल्यान जी आवड निर्माण जाता ती आवडूच आमकां क्रेमचे मुखार क्रेमच्या चळवळी कडेन बांदून घेता. आणि म्हणून म्हाकाय खरें म्हणजे काय फाटल्या वर्सा जेन्ना तो कांय जालो तेन्ना म्हजें वैयक्तीक मत आशिल्लें की जर जाय जाल्यार लोक सहकारान उरतले, ना खाल्ले लोक ते आमचे शेअर होल्डर आसात ते आमकां पयस करतले. बंधनाचेर कांय गजाल बंधन घालपाची कांय गरज ना तेजे खातीर. आनी म्हणून तेन्नाय हांवें म्हजें मत तेन्ना मांडिल्लें की बाबा हें करपाची गरज ना, आमकां जर जाय जाल्यार लोक दवरतले, आमकां नाका जाल्यार लोक आमकां कुशीन काडटले.